कोरगांव तिठो च्या फुडें जो आमचो कोरगांव जंक्शन आसा हांगा देवसू तिसक म्हणटा तेका हांगासर खुबशे गाडी पयली हांगासर सगळे ह्या वलताक पडलेले आसात जशे कदंबा खुबशे अशे एक्सिडेंट जाल्ले आसात त्या बरोबर आमचे प्रकाशभाई परत आमचो गवंडी रिपोर्टर हेंच्यांनी सुद्धा तेव्हा आमकां काम केलें हांगासर आनी खूब गाडी आमी काडलेले आसा सुद्दां हांगासर तेन्ना तो डेंजरस स्पॉटेक आशिल्लो हांगासर आमी गेल्या हे फावटी की फायल घातलेली आनी सराचे नेतून योगदानान ते काम जाल्ले आसा आनी ते क्रश बेरियर रेलिंग कित्याक की पत्र्याची ती कंपाउंड आसता तो कित्याक आमकां जायो आशिल्लो की तो ना जाल्यार निदान तितकी लोकांची सेफ्टी कारण सकयल भाग जो आसा तो एकदम डेंजरस आसा तो डीप आसा एकदम ना म्हटल्यार तरी 20 फूट तरी डीप आसा त्याच्या खातीर तो गरजेचो आशिल्लो आनी सरान ती कागद आमची आयकून घेतली आनी ते काम जाले त्याच्या खातीर सराक हांव खरेंच म्हणटा तेजो हेतून बरं योगदान आसा आनी तेंच्यानी काम केलें वा तेंचे आभार प्रकट करता आनी हांगासर दोन उतर सोपयता थँक्यू आमी कोरगांव देवसून हांगासर खऱ्यांनीच हांगासर ह्या 30 केअर हांगासर डेंजर आसले आनी ते जाता इतले बेगीन ते क्रश बेरियर हांगासर आयज आमचे फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी जाता इतले बेगीन हे काबार करतले एज फास्ट चवथी पयली हे काम जातले तशेंच हे ना म्हटल्यार कॉस्ट अराउंड 13 लॅक्स हेजो आनी 300 मिटर तशेंच म्हाजी कामां आसतली कोरगांव खुबशे हांवें आतां कामांक स्टार्ट केल्ले आसा आनी अशीच कामां आमच्या सगळे सरपंच आनी मेंबरांनी असोच साथ दिवचो आनी तसोच आमच्या लोकांचोय साथ आसचो डिवलपाक लागून आनी म्हाजो सपोर्ट सदांच आसतलो आमच्या मेंबरांक तसोच सरपंचांक आनी लोकांनी खंयसरूच आमकां आडी अडचण हाडच्यो न्हू आनी आमकां तेंचो सपोर्ट दीत जाल्यार आमी खूब पेडण्यान डिवलप करूंक शकता आनी असोच म्हणटा सगळ्यांक आमच्या गांववाले आमच्या पेडणेकारांक थँक्स असोच तुमी म्हाज्या वांगडा रावचे थँक्यू कोरगांव गांवांत आयज आमचे कोनडी हेतून आयज आमचो एक डेंजर स्पॉट आसलो एक आनी आयज खंय तरी आमचे आमदार पेडण्याचे प्रवीण भाई आर्लेकर ह्याच्या हस्ते आयज खंय तरी फायल आमची पास झालेली आहा तसेच आमचे पंच मेंबर कसलून नायक उपसरपंच कलशावकर तसेच नेता नरसे अनुराधा कोरगावकर देवीदास नागवेकर लौकिक शेटे आणि तसेच आमचे मीडिया आज काहीतरी एक काम एक डेंजर एक प्लेस असले कसले एक देवसू 30 कार म्हणजे एक गाडी आपले एक डेंजर खंयतरी आमचा इतको स्पॉट असा खंयतरी खूप ॲक्सिडेंट सुद्धा झालेले असा तसेच आज खंयतरी ही फायल आमची 12 लाख ही पास झालेली हा 13 आणि तसेच 300 मिटरची एक एरिया हा ती खरी क्रॅश बेरियरिंग ते खरी आज आमचे कोरगाव आज काल एक आमची काम झाले तसेच हर एक गावात आता आमची कामं असतली ह्याच्या पुढे आणि सुद्धा असतली हे सहकारी आमचं प्रवीण भाई आर्लेकर ह्याच्या सहकार्याने आमची कामं जातली इतले सांगून देव बरोबर